आयज आमगेल्या आगोंदा गांवांत फस्टूच टायम महिला ग्रामसभा जाता. हेज्या पयलें महिला ग्रामसभा हांवें केन्नाच आयकना. आनी काणकोणाक हो कॉन्सेप्ट आयकून एक फावटी हांव खंय तरी वर्कशॉपाक गेलें आनी तितूंतल्यान म्हाका दिसलें की हांवें बीन कितें करचें अशें म्हाका स्टार्ट तरी केल्यार दुसरे तरी आमकां चोयन करतलो. सो तें चिंतून हांवें महिला ग्रामसभा केला. महिला ग्रामसभा न्हू हांवें फाल्यां बाल ग्रामसभा बीन दवरली आसा. आनी हो कॉन्सेप्ट महिला ग्रामसभेचो म्हाका हाडपाकूच जाय आसलो कित्याक आमगेलें ग्रामसभेन जनरल जाता चोय तितून बायलांचो कावंट हार्डली बोटान खेचपायतलो आसता आनी येयल्यार सुद्दां कोण उलोवपाक सोदनाय. आनीक तितून कितें जाता लोक दादले आहाय म्हणटरी ते चड कांय सांगपाक सोदना. हार्डली एकलो बी कितें उलयल्या आनी बाकीचे कांय हें करनाय. सो म्हाका तें इशूज जाण जावपाक आसले कित्याक एक फॅमिली समज चलयतलो जाल्यार एक बायल मनीस चलयता आनी तांकां सारकी खबर आसता बाबा रिक्वायरमेंट कितें आसा तो गरज कसले खातीर. सो तांकांच एकदां कितें आनी विचारपाचें न्हू. ओवरऑल आमी डॅवलपमेंट म्हणटा करतायच पूण ग्रास रूट लेवलाचेर समज आमी कितें फायंड आवट करपाक जाय जाल्यार एक बायल मनीसच मुखार काडटा. सो हो कॉन्सेप्ट चिंतून हांवें आयज महिला ग्रामसभा गेली. खंयचे खंयचे मेन पॉयंट्स आसतले ज्या गजालीचेर आयज डिस्कशन जातले तुमचे? म्हाका फोकस करपाक जाय आसलो मोस्टली आमी हेल्थाचेर. आमी सदांच बायल मनीस कितें करता एक फॅमिली चलयता म्हणटा ना भुरग्यां आपूण दितले ना आपल्या घोवा चोयतली ना जाल्यार फाटीं उरता आनी आमी चड सॅक्रिफायस करता. सो म्हाका जाय आसलें की महिलांचेर एक कितें टॉक जावचें तेंचें न्युट्रिशन तेंचें पर्सनल हेल्थाचेर कितें जावचें. आनी सेकेंडली म्हणल्यार आतां गोवर्मेंट जो आसा तो भरपूर ट्राय करता महिलेक मुखार काडपाक. आनी रिसंटली तुमी चोयलां आसतलें लोकसभा इलेक्शन जालीं तेन्ना तितून फस्ट टायम महिले कँडिडेटीक टिकेट दिल्ली फस्ट टायम. आनी हितूंतल्यान गोवर्मेंट कोणच फाटून ना पूण उत्ता फाटी कोण आमी मुखार सरपाक जाय. आतां लोकल रिप्रेजेंटेटीव सुद्दां आमचे 7 मेंबर आसात. 7 4 आमी बायलो. आमकां गोवर्मेंट ऑपॉर्च्युनिटी दिता पूण आमी खंय तरी फाटुट्टा काय कितें. आमी मुखार सरपाक जाय. हे म्हाका दोन सामके कॉन्सेप्ट हायलायट करपाक जाय आसले की तेंचे मदें कॉन्फिडन्स हाडपाक. आमी सगळींच उलयता अशें ना पूण आमचे व्यूज आमचे थॉट आमचे फुड्यान पावचे. आमी आमचे लोकल बॉडी फुड्यान पावचे आनी हेच ग्रामसभेक घेवन मुखार आमी खंय तरी व्हरोन तेजे कितना कितें सोल्युशन काडपाक लागून हो मुगे मेन मुद्दा आसलो. सद्या एफोर्टी कितले पार्टिसिपंट आयला आतां महिला सभे म्हण आयज फस्ट टायम जाल्ली आनी जाणां पावसाच्या हेका लागून आय थिंक 40 तरी येयले आसतले. आनी हेज्या मुखार हांव चड अवेरनेस करून चड कित्याक एक बायल मनशे समज कितें खबर सांगनाक म्हूण सांगली जाल्यार ती सगळ्यांक सांगता. सो सेम वे तशें करून हांव तें प्रमोट करपाक सोदतां. आनी फाल्यांचो जो म्हणटा पळय तुमी बाल विशय आसा तो कसो कितें तुमी कन्सेप्ट केला बाल ग्रामसभा? बाल ग्रामसभा हितूंतल्यान होय बी कॉन्सेप्ट कांय खबर नासलो. आनी भुरगीं म्हणटरी कितें जाता आमी फक्त शिक्षणांत जें कितें टिचर दिता बरयलें आनी आमी येयली शिकलीं ते पेपरार बरयलें जालें बट प्रॅक्टिकल तांकां नॉलेज कांय आसना. हिस्ट्री सिविक्स म्हणटा आमी तें खंय तरी बुकाचेर आसता तांकां पंचायत म्हण आसता लोकल बॉडी म्हण आसता बट तांकां बाकीचें कांय खबर आसना जें खरेंच तें प्रॅक्टिकल जें कितें जाता तें खबर ना. सो म्हाका हो तांकां एक तेंचे मुखार विचार मांडपाक जाय आसलो की हें आसा हें लोकल रिप्रेजेंटेटीव आनी आमी अशें करून काम करताय. तशें तितू मदें थोडेशें टॉक बी दवरले आसा जशें करून ट्रॅफीक अवेरनस जें आतां रिसंटली जायते एक्सिडंट जाता यंग भुरगीं मोत्ता. सो आमी खंय तरी ते रॉंग हें करता लीड करता. सो तेंचे कडेन एक अवेरनस पावचें आनीक ट्रॅफीक एक दवरला हांवें आनीक न्युट्रिशन सेम वे आमी अनहेल्दी खाता आनी आमचे लायफस्टायलाक ती पाड करून उडयता. सो हेचेर म्हाका फोकस करून हांवें तें चिंतून हे दोनी सभा दवरली आसा. काणकोण तालुक्याच्या आगोन पंचायतीची सरपंच पिटल फर्नांडीस हांणी एक उपक्रम राबयला की महिला सशक्तीकरण आनी तांणी आयज एक ग्रामसभा आपयली महिला ग्रामसभा आनी तांणी फाल्यां ल्हान भुरग्यांची ग्रामसभा दवरल्या. तर दवरपाचें कारण कितें की महिला खंय तरी आयज काल फाटीं पडपाक लागल्यात आनी राजकारणांत महिलांक मुखार हाडपाचो खूब प्रयत्न चल्ला. गेल्ले फाटी जे सरकार आसतना बीजेपी गोवर्मेंटान सुद्दां साउथ गोवा जी महिला उमेदवारी तिकीट दिल्ले कारण महिला जी आसा ती खंय तरी सशक्तीकरण जावचें महिला मुखार येवच्यो आनी महिलांक जे प्रॉब्लम आसा ते महिलान मांडचे म्हूण त्याच पद्दतीन आयज जो पंचायतीन उपक्रम राबयला ताचें गांवच्या लोकांनी स्वागत केलां. त्याच बरोबर ह्या उपक्रमाक काणकोणचे BDO सावयो कारवालो हे आयिल्ले त्याच बरोबर खुबशे अधिकारी आशिल्ले. तेन्ना ह्या सगळ्या अधिकाऱ्यां मुखार खुबशें डिस्कशन चल्लें महिलांनी ज्यो आपल्याल्यो समस्या आशिल्ल्यो त्यो मांडल्यात. त्याच बरोबर बाकीचे जे आमच्यो गोंयच्यो पंचायती आसात तांणी बी महिला ग्रामसभा भुरग्यां खातीर ग्रामसभा घेवच्यो आनी ज्यो महिला आसात ताचें सशक्तीकरण जावचें आनी महिला पयलीं म्हणटाले मेन चूल आनी मूल म्हूण हे उरनासतना महिला खंय तरी मुखार येवच्यो आनी आमचे गोंयचो आनी भारताचो उद्धार जावचो असोय बी लोकांनी इच्छा व्यक्त केल्या.
इन गोवा खातीर दृष्टांत प्रभू गांवकर काणकोण.